संभ्रम आज सगळ्या पवित्र सभेक तीन संभ्रम पयलो जावन आसा युकरिस्ताचो संभ्रम, दुसरो जावन आसा याजकी संस्काराचो जेजून घडलेलो तो संभ्रम याजकांचो दीस, आनी तिसरो जावन आसा मोगाचो आदेश सेवा एकामेकाची। जशे हांवें तुमचे पांय धुले तशे तुमी एकामेकाचे पांय धुयात, हो सेवेचो धर्म जेजू आयच्या ह्या संभ्रमांत उगडता। ह्या तीन संगतींचो आज आमी नियाळ करतावो। जेजू जेवणार बसून ताणें दिल्लो तो आदेश जावन आसा, हे म्हज्या उगडासाक करात, हे म्हज्या उगडासाक करात। अल्फ्रेड नोबेल म्हणलो व्यक्ती तुजी वळख आसा? अल्फ्रेड नोबेल कित्याक तो नावाडतीक नोबेल प्राइज प्रशस्ती जर तर आयच्या ह्या दिसांनी आसा तर ते खंडीत जावन ताचे तान घेता, पण ताच्या की पयलें ताणें घडयल्लें कितें आसा, ताणें घडयल्लें जावन आसा डायनामायट। आनी अशें एक दीस ताच्या चिटयेंत एक घडीत घडलें, कोणाचोय मरणाचो श्रद्धांजली करच्या बदलाक ताची श्रद्धांजली तो मेला म्हणून न्यूज पेपरार पयस जालें, आनी त्या न्यूज पेपरार पयस जाल्ली खबर मुखल्या पानार ताका अशी वाचूंक मेळ्ळी, द फेमस डायनामायट डिस्कवर ऑफ द डायनामायट, द मर्चंट ऑफ डेथ इज नो मोर। जो कोण मरणाचो वेपारी जावन आसा तो मरण पावला। हे आयकून ताका भोव बेजार जालें। लोक म्हाका असो उगडास करतलो की म्हजें नांव म्हणटना मर्चंट ऑफ डेथ मरणाचो वेपारी म्हणून म्हजो उगडास करतलो की म्हणून भोव बेजार पावता, आनी तो एक बरो निर्धार घेता, हांवें म्हज्या चिटयेंत कितें म्हणी बरें करूंक जाय। मर्चंट ऑफ डेथ वा मरणाचो वेपारी म्हणून कोणें म्हजो उगडास काडूंक नजो बगार ताच्या किवरते हांवें कितें म्हणे बरें करूंक जाय म्हण एक बरो निर्धार घेता, आनी ताचो निर्धार हो जावन आसा जर तर नोबेल प्रशस्ती आज आसा तर ह्या कारणा खातीर जे कितें ताणें एक सायंटिस्ट जावन जे कितें आपणायल्लें सर्व दुडू जावन आसा तो दुडू एक नोबेल प्रशस्ती जावन तो दिवंक आशेता, आनी अशें आज तो नावाडतीक जावन पावला। नोबेल अल्फ्रेड नोबेल कोण गी म्हळ्यार आज नोबेल प्रशस्ती ताचो स्थापक म्हणलें उगडासाक आमकां येता। म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, आनी थोड्याच दिसांनी हांव कुवेट सोडून वयतलो, अब्बास ह्या फिरगज सांडून घेतलो, आनी फिरगज सांडून गेल्या उपरांत कुवेट सोडून गेल्या उपरांत फादर नोएलाचो उगडास तुमी कशें काडटल्यात, कशें उगडास दवरतल्यात, कितें म्हणून सांगतल्यात? उगडास आसतलो की ना? थोडे सांगूंक जावन बरो लांब शर्मावन जोगतल्या, थोडे सांगूंक बरो आस्करो पदऱ्या, थोडे सांगूंक बरो भुरग्यांचो पदऱ्या, थोडे सांगूंक बरो आमचो पदऱ्या, हे विविध रितीने तुमी सांगतात जावंक बरो। म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, जर तर तुमचो उगडास फाल्यां सकाळीं काडीचे तर कोणें म्हणे काडीचे तर कसो उगडास तुमचो काडूंक जाय, हे एक जोडटें सवाल तुमी हरयेंतल्यान विचारूंक जाय। आज वा फाल्यां सकाळीं हांव मेलो तर लोक म्हजो कसो उगडास काडीत, वा म्हजी भुरगीं म्हज्या कुटुंबाची कितें म्हणून म्हजो उगडास काडीत। एक पिवंडो, एक आळशी, एक उपकारा पडनातलो असली पुरा नकारात्मक रितीन तुमचो उगडास काडल्यार तुमकां संतोष जाता। आमचो उगडास काडूंक जाय सकारात्मक चिंतपांनी, पॉझिटिव्ह जे कितें बरें उलयतात, बरें आमच्या विशयांत उलोवंक जाय म्हणली आमची आशा जावन आसा।
आणि जावन मरणा वेळार श्रद्धांजली वेळार एकले बरेच उलयतात तो पाड असल्यार बरोच म्हणतात पण हांव म्हज्या इतल्याक हांव आज जर तर तुमच्या जिणेंतूच तुम्ही तुमचे जिणेची विमर्शा तुम्ही केली तर तुम्ही कशे उगडास करतात हांव कोण जावन आसा कसो उगडास काडूंक जाय फुडें गेला की हांवें विचारलें हांव कोयट सुटून वता आसतना तुमचो कसो उगडास करताय हाऊ विल यू रिमेंबर मी थोडे सांगू लागले व्हॉट्सअपार थोडे सांगू लागले फेसबुकार थोडे सांगू लागले इंस्टाग्रामार आणि असले विविध रितीने ती सांगतात आम्ही तसो उगडास करता पूण एका भुरग्यान सांगलें फादर आय विल रिमेंबर यू whenever I come for the mass whoever the priest may celebrate the mass but I will remember you आणि थोडी सांगा लागली मागण्यांत हांव उगडास करता मुगेच्या भवनो आनी बहिणो असे आईच्या दिसा जेजू आपले संवसारी पयण संपवन ते क्रिस्ताचे मरण मरून तो सर्गीच्या राजाक फाटी वेता आसतना बापाच्या अधीन तो वेता आसतना ताचो एक आशा जावन आसली आपणाचो उगडास काडूंक जाय आनी त्या देखून ताणें एक घडवलो संस्कार जावन आसा उगडासाचो जावन ताच्या मोगाचो उगडास जावन ताच्या सेवेचो उगडास जावन जे कितें ताणें केलां आमच्या सडवणे पासत ताचो उगडास काडूंक आमकां ताणें घडोवन दवरलेलो सक्रामेंत जावन आसा पवित्र एवकरिस्ताचो सक्रामेंत आनी उगडास दवरया आज जेजू मरण पावून 2000 वर्सां जाली तरी अजूनही जर तर आम्ही ताचो उगडास करता तर ताणें घडलेल्या ह्या सक्रामेंता वरवीं पवित्र एवकरिस्ताचो सक्रामेंत हे म्हज्या उगडासाक करात आज त्या सक्रामेंता वरवीं कडेन जावन जेजू आनीकी आमचे मदें आसा तो जिवंत आसा आमचे मदें आसा आमच्या काळजांत आसा आमच्या कुडीन आसा आमच्या कुटुंबांत आसा आनी ह्या एवकरिस्तांत पवित्र सक्रामेंतांत तो सदांच आसा तर मुगाच्या भवनो आनी बहिणो हो एवकरिस्ताचो सक्रामेंत हो वर्तो सक्रामेंत जावन आसा सर्व सक्रामेंताचे वर्तो सक्रामेंत जावन आसा पवित्र एवकरिस्ताचो सक्रामेंत तर पवित्र एवकरिस्त म्हळ्यार कितें व्हॉट इज एवकरिस्ट एवकरिस्त म्हळ्यार कितें एवकरिस्त म्हळ्यार 4 संगती उगडास दवरा एवकरिस्त म्हळ्यार 4 संगती आनी तेंचं जे कितें जेजून निमाण्या जेवण्यार बसून ताणें केलें तेंचं 4 संगती जावन आसात आनी ते कितें जावन आसा पयलें घेवचें दिनवासचें मोडचें आनी दिवचें हे जावन आसा पवित्र सक्रामेंत पवित्र एवकरिस्त घेवचें आमी कितें घेवचें आमी पवित्र एवकरिस्तांत कितें घेता हो जेजू शिशां सांगता बसून थंयसर तो निमाणो तो सक्रामेंत निमाण्या जेवणार तो सक्रामेंत करता आसतना ताणें कितें केलें ताणें उंडो घेतलो आनी उंडो घेतलो म्हणटा आसतना कितें जावन आसा मोगाच्या भवनो आनी बहिणीनो उंडो म्हणटा आसतना ती फकत ती एक वस्तू नाहीये बेकरीचो ब्रेड नाहीये तो उंडो म्हळ्यार कितें जावन आसा तो उंडो जावन आसा एक व्यक्ती आनी तो व्यक्ती जावन आसा नन अदर दॅन जीसस क्राइस्ट त्या तो उंडो जावन आसा तोच स्वामी जेजू ख्रिस्त आनी त्या देखून आमी पवित्र पुस्तकांत आमी आयकता सांजो आमच्या वंजलांत तो सांगता हांव जावन आसा जिविताचो उंडो सर्गीचो उंडो म्हणजे तुमकां दिवंक ना पगार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता कित्याक तो सर्गीत जावन देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो जेजूनी उतरां सांगलेंच लोक जेजू लागीं कितें विचारता ते विचारतात सायबा तो उंडो आमकां सदांच दी जशे इस्रायल लोकांक मान्ना देवान खावंक दिलें तशें लोकी आतां विचारतात हे
जिविताचो उंडो म्हणली ती शिकवण दिता आसतना तो सांगता ते लोक ताच्या लागीं विचारतात साहिबा हो उंडो आमकां सदांच दे आनी ह्या निमाण्या जेवणार पवित्र सक्रमेंत घडोवन तो आमकां इतलेंच करता तोच उंडो आमकां हर एका दिसा तो आमकां सदांच तो खावंक देता तो जावन आसा जिवो उंडो सर्गेंतावन देवून आयलोलो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस तर तो उंडो जावन आसा जेजूचे मांस तर मगच्या भवनो आनी भयणीनो येवकरिस्त जावन आसा घेवचें म्हळ्यार उंडो घेवचें उंडो जावन आसा म्हळ्यार जेजूकच आमी आमच्या जिणेंत घेवचें तर आमी एक सवाल विचारया हांव हर एका फावटी मिसाक येता आसतना खंयच्या रितीन हांव जेजूक घेता कसली तयारी हांव करता कसल्या काळजांनी मनान हांव सौम्यांक घेता हे सवाल आज आमी आमकांच विचारया दुसरे मगच्या भवन आनी भयणीनो येवकरिस्त जावन आसा दिनवासनी जावन आसा आनी त्या देखून आमी हर एकल्यानी संतोष पावूंक जाय सौम्याथंय आमी संतोष पावोवंक जाय विसाक येता आसतना एक संभ्रम आमचे थंय आसूंक जाय संतोषान उल्हासान बरोवन आमी येवकरिस्त आमी संभ्रमूंक जाय त्या देखून मगच्या भवन आनी भयणीनो निमाण्या जेवणा वेळार जेजू उंडो घेता आनी दिनवासता कोणाक तो दिनवासता बापाक आमच्या देवाक तो कितें म्हणून तो दिनवासता कित्याक आपणा मरेपांत ह्या सगळ्या मनशा कुळाची बचावी जडोवंक तुवें निर्मिलाय त्या देखून हांव तुका दिनवासता बाबा तुजी खुशी जावो तुवें एक उंडो जावन तो उंडो हांवें मोडोवन हांवें ह्या संवसाराक अर्पोवन हांवें जिवीत दिवंक हांवें सडवण दिवंक तुवें म्हाका निर्मिलाय त्या देखून बाबा हांव तुका दिनवासता तो उंडो घेता आनी तो ताका दिनवासता तर मगच्या भवनो आनी भयणीनो आमचें जिवीत हे दिनवासनेचें जिवीत जावंक जाय जो कोण मनीस सदांच देवाक दिनवासता तो भवंतान भरता जे कोणातय दिनवासनी ना जो कोणातय उपकारी मनांचे नांत जो कोण देवातय अनुपकारी जाता देवाक सदांच दूर जाता देवाकच तो केट्टा आनी त्या मरेपांत जर तर तुजे थंय दिनवासनी ना तर तुजो भवंत उणे जावन येता आनी एक दीस खंडीत जावन तो मनीस देवाक संतलो पवित्र सभा संतलो भवंत संतलो त्या देखून आमचें जिवीत दिनवासनेचें जिवीत म्हणजे जेजू मुखांतर जे कितें आमकां लाभलां त्या सर्व बरेपणाक आमी देवाक दिनवासूंक जाय देवान जेजू मुखांतर आमचे थंय जायतें बरें केलां त्या देखून तो बरेपणाचो हर एक आमी उगडास काडन ह्या पवित्र येवकरिस्तांत आमी बापाक दिनवासूंक जाय जेजू मुखांतर जे कितें सर्व आमकां जालां तें फाल्यांच्या दिसा आमी नियाळ करता आसतना आमी हर एक फावटी पवित्र येवकरिस्त आमी भेटयत आसतना ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली घेत आसतना हर एका बऱ्यापणा खातीर आमी देवाक दिनवासया जावं आमचें जिवीत कश्टांचें समस्याचें चडायेचें जावन आसा जावं पूण त्या सर्व संदर्भांनी आमकां सडवण येदळूच मेळटा जेजू मरेपांत आनी तो संभ्रम आमी आचरण करूंक जाय तें जावन आसा पवित्र येवकरिस्त तिसऱ्या सुवातेर मगच्या भवनो आनी भयणीनो पवित्र येवकरिस्त म्हळ्यार मोडचें जेजू निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा उंडो मोडता जशें निमाण्या शुक्रारा दिसा आपली कूडच तो खुर्सार मोडता अशें आपणाकच तो मोडता जशें ताच्या हातांत तो उंडो घेवन तो मोडता तो घेता तो बापाक दिनवासता भेटयता आनी उपरांत तो मोडता आनी तें मोडणी जावन आसा ह्या मोडण्यांत आटापून आसा सॅक्रिफीस आनी त्याग मगच्या भवनो आनी भयणीनो
आमच्या जिणेंत जेन्ना आमी येवकरिस्तांत आमी वांटेली जाताव, जर तर आमी येवकरिस्तांत भाग घेताव, तवळ आमी सर्वांनी आमचे कश्ट दुख समस्ये जे कितें आमचे ते पिडा शिडा ते सर्व आसा, जिणी जे कितें जडायेचे जावन बरो सुखाचे जावन आसा, ते सर्व आमी क्रिस्त थंय एकवटीत जावन जशे जेजून बापाक भेटोवन तो उंडो मोडलो, तशें आमचे जिवीतच आमी जेजू थंय आमी मोडोवंक जाये. ताच्या सॅक्रिफिसांत आमी वांटेली जावंक जाये. दुसऱ्या सुवातेर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, येवकरिस्तांत सांकेतीक रितीन हांगासर याजक देवाचे गायन मंडळी वा तुम्ही गायत असताना देवाचे शेळये संसाराचे पाप करता म्हणटा आसतना तो उंडोन आसलो तो मोडता. तो कित्या पासून तो मोडता ताचो अर्थ इतलोच, आमी सर्व त्या एकच उंड्यान आमी वांटेली घेतावो. तो एकच उंडो तो जावन आसा क्रिस्त, ताचे थंय आमी सर्व भाव आनी भयणी आमी सर्व एक जावन आसावो. तो एकच उंडो आमी सेवतावो. क्रिस्त थंय आमी सर्व वेगवेगळे नाहीये, आमी सर्व एक जावन आसावो म्हणलो अर्थ जावन आसा. आनी हेच चिंताप सांग पावलो आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां कळीत करता. त्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी सर्वांनी जर तर क्रिस्तचे व्यक्तित्व आमचें जायचे तर क्रिस्ताक आमी घेता तर आमी आमकांच आमी मोडोवंक जाये. आमी आमकांच मोडचे म्हणटा आसतना आमी आमकांच नारळाक सरी करीत. जर तर नारळ तसोच दवरलो तर तो सोलोवंक ना, तो फोडोवंक ना, तो कांतोवंक ना, तो वांटोवंक ना म्हणून जालें तर तो नारळ उपयोगाक पडना. तशेंच आमचें जिवीत जर तर आमचें जिवीत आमी मोडूंक आमी तयार ना तर, जर तर आमचें जिवीत जशें नारळ आमच्या हातांत घेवन ती कोयती वा ते कितें घेवन आमी तो नारळ फोडटा, जर तर तसलें आमी एक समर्पण आमी आमकांच करिना तर आमचें नीज व्यक्तित्व क्रिस्तचें व्यक्तित्व ते कित्याकच उपयोगाक ना. त्या देखून जर तर हांव निजायकी क्रिस्ताचो तर हांवें क्रिस्ता बरी मोडोवंक हांवें म्हजें जिवीतच हांवें समर्पण दिवंक जाय. त्या देखून नारळ म्हणटा आसतना तो नारळ सोलोवंक जाय, फोडोवंक जाय, कांतोवंक जाय, वांटोवंक जाय. आनी जेन्ना तशें सर्व आमी करता त्या नारळाची चड आनी चड उपयोग आमकां मेळटा. त्या नारळांत मेळचो तो उपयोग जायतो आसा आनी आमी त्या नारळाक आमी सरी करीत. जर तर सोलोवंक, फोडोवंक, वांटोवंक तुकांच समर्पण दिता तर म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, भुरग्यान आपणा तें आसलें तें जेजूच्या हातांत दिल्ल्या वेळार तो उंडो जेजू घेता, बापाक दिनवासता आनी दिनवासून तो मोडता आनी तो शिसांक दिता आनी वांटून घेता आनी तवड थंयसर वखतें अजाप करता. फकत 5 उंड्या आनी 5000 लोकांक जेवण थंयसर जेजून वाडलें. अशें आमच्या जिणेंत तेंच असर हें घडटलें जर तर आमी आमकांच मोडोवंक आमी सोम्याक समर्पण दिता तर. आनी अकरेचें जावन मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, येवकरिस्त म्हळ्यार दिवचें जावन आसा. जशें येवकरिस्तांत उंड्या रुपार जेजू आपणाकच दिता, तशें आमी आमच्या सेवेद्वारे आमकांच आमी हेरांक दिवंक जाय. त्या देखून आयच्या ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत भावार्थाची उचारणी ना. भावार्थाची उचारणी म्हळ्यार आमी सत म्हणटा देवाक म्हणजे तें मागणें आज आमी म्हणना न्हू. ताच्या बदलाक आमकां आसा पांयदूची रीत आमी आचरण करतावो. आनी हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार आज निजायकी भावार्थाची उच्चारणी आमी उतरांनी करिनावो, भावार्थाची उच्चारणी आमी करता करण्यांनी. त्या देखून आमकां मेळचें हर एकल्याक की आपोवणें जावन आसा फकत उतरांनी मात्र तुजो भावार्थ परगटचे न्हय, करण्यांनी तुवें भावार्थ परगट करूंक जाय, तुवें तुकांच दिवंक जाय. जशें क्रिस्तान आमचे खातीर संपूर्ण रितीन समर्पण दिलें, ताणें सेवेची एक देख आमचे मुखार दिली, तेंच करूंक तो आमकां आज आदेश दिता. तो आदेश आमी पाळूंक जाय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो,
दीस गेल्ले पर्यंत आमी सेवेचो मनोभाव आमचे ते उणे आणि उणे जावन आसा। हे तुमच्या कुटुंबांनी तुम्ही पळया, तुमच्या भुरग्यांकय तुम्ही ल्हान भुरगीं आसतना तुमच्या आवय बापायक ल्हान भुरगीं जावनी तुम्ही कितली सेवा दितल्यात। आज तुमचे भुरगीं निजांकी तुमची सेवा करतात की म्हणून एक सवाल विचारा। आज भुरग्यांक एज्युकेशन म्हणून सांगून एज्युकेशन आमच्या तांच्या मतींत घालून आज भुरग्यांक एक दवरलेली खाडी समेत काडूंक कळना। एक आवय बापायक एक आयदनां दोन एक जण बसून नितळ करूंक एक तांची एक सेवा कुटुंबांत दिवंक आज भुरग्यांक आमी तांकां तो सेवेचो मनोभाव आमी शिकोवंक आमी सुकून पडल्यावो। परच्या परत तुमी सगळ्या उपरांत पावस आसलो त्या देखून जॅकेट घालून हांव मिसाक आयलो। मिस जावन येता आसतना पावस ना, जॅकेट विसरलो। गेटी लागीं येता आसतना भुरग्या लागीं सांगलें म्हजी जॅकेट हाडून येस। तो भुरगो ते भुरगें सांगूंक लागलें ती जॅकेट तुजी, जाय जाल्यार वचून हाड। कसली भुरगीं आमची मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तर मुखली पिळगी कसली जावंक पावतली हें उगडास करा। त्या देखून आमच्या भुरग्यांक इल्ली सेवा दिवंक आमी शिकया, त्या देखून तांची सेवा आमी घेवया। तर जशें पेद्रो जेजून म्हजी सेवा करची गरज नाहीये, तूं जावन आसा सोमी मेस्त्री म्हणून सांगून तो थंयसर सांगूंक लागलो। पूण जेजू सांगूंक लागलो जे जर तर हांवें तुजे पांय धुवंक तुवें म्हाका सोडूंक जाय तर मात्र तूं म्हजे थंय वांटेली जाताय। त्या देखून भुरग्यांनी तुमची सेवा करूंक तांकांय तुमच्या जिणेच्या भागीपणांत वांटेली जावंक एक तांकां एक अवकाश करून दिया। तांचे तांणी सेवा करा। थोड्या फावटी झाडूंक पुसूंक इल्लें टॉयलेट धुवंक वा आयदनां धुवंक इल्लें काम तांचे तावन करया आनी तवळ ती भुरगीं मुखार सेवा दितली जावंक पावतली। आनी एक सेवे विशयांत म्हणटा आसतना एक चॅरिटी आमी म्हणटावो आनी मुखल्या दिसांनी आमच्या इगर्जेनी काणीके घालचे मनीस आसचे नात। कित्याक आज भुरग्यांक दिवचें कितें म्हणलें कळीत ना, घेवचें मात्र। मम्मी गिव मी दिस, मम्मी गिव मी दॅट, आनी डॅडी चकड हाडून दिता। घेवचें मात्र, दिवचें कितें म्हणून कळीत ना। भुरग्यांक काणीक घालूंक इल्लें शिकया, तर मात्र कळटलें तांकां अशें आसा म्हूण सांगून। भिकाऱ्यांक येता आसतना भिकाऱ्यांक इल्लें दान दिवंक शिकया, वा पाद्र्या बी थोड्या फावटी भिकारी बरी येयल्यार भुरग्यांच्या हातांत दिया आनी पाद्र्यावाक दिया म्हूण सांगा। तवळ तांकां कळटलें हांवें इगर्ज मातेक इल्लो वांटो दिवंक आसा, पवित्र सभेक हांवें सेवा दिवंक आसा, म्हज्या दानांतल्यान हांवें इल्लें दिवंक आसा म्हणलें मुखल्या पिळगेक म्हणी कळटलें। आनी ह्या मुखांतर आमी एकामेकाची सेवा करूंक एकामेकाच्या मोगांत वांटेली जावंक आमी शकतले। आनी ह्या मारिफात चार संगती जर तर आमी करता जर तर आमी घेता, जर तर आमी दिन वाचून आमी आमकांच मोडता आनी सेवा एकामेकाची करता तर आमचे पवित्र क्रिस्ताचें बलिदान संपूर्ण जातलें, मोगाचें जातलें आनी त्या मारिफात आमकां सोडवून लागतली। रखडची जावन आयच्या दिसा याजकाचो दीस जावन आसा। याजक जावन आसा देवाचो सेवक, लोकांचो सेवक। जर तर याजक फकत ऑफिसांत मात्र बसता तर तो याजक जावन फायदो ना। आज याजक ही लोक सांगता ही इज एअर कंडिशन्ड मॅन, ही इज एअर कंडिशनांत जिवंचो मनीस म्हणून सांगून, चार वंतीमध्ये जिवंचो म्हणून सांगून। तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी याजकांत इल्ली बदलावण येवंक जाय। आमी लोकांक बसूंक जाय, आमी लोकांक आमी जिवंक जाय। आमची सेवा आमी जावन आसा सेवक, लोकांची सेवा करूंक आनी आमची वरती सेवा जावन आसा लोकांचें आत्मीक बरेंपण। तें आत्मीक बरेंपण जोडूंक जर तर जेजू खालतो जावन ताच्या शिसांच्या पांयां तळा वचून ताणें तांचे पांय धुले तर आमी हर एकट्यानी याजक जाल्ले आमी सेवक जावन आमची सेवा दिवंक जाय। आनी ह्या मारिफात लोक
चड आनी चड भक्तिवंत जातलो, उर्बेवंत जातलो आनी लोकी सेवक जावंक पावतलो. तर मगच्या भवन आनी बेगिनो या येवकरच्या बलिदाना वेळी प्रत्येक जावन याजकां बसोत आमी मागया. सैतानाचो दोस्ता लायकांक न्ही, सैतानाचो दोस्ता याजकांक धार्मिकांक. जर तर एका विगाराक सैतानान आपल्या जाळींत घालें तर अर्द्याक अर्दो फिरगजेचो लोक ताच्या जाळींत पडल्या बरे. त्या देखून सत्राय घेया, याजका बसोत मागा, आमचे बसोत मागा. तुमचे मागणे जावन आसा आमचे बळ पवित्र सभेची घटाई. जर तर याजक आसात येवकरिस्त आसा, जर तर येवकरिस्त आसा सडवण आसा. त्या देखून याजकी अस्खत जावन आसात. या आमच्या अस्खत याजकां बसोत आमी प्रत्येक जावन मागया. आमेन.